क्वेश्चन विचारलेलो. Kindly give me a copy of a notice advice delivered to domestic commercial consumers informing them in advance about the replacement of their meter with smart meter. So copy of a letter are enclosed meter. So ताणी ते letter दिला copy. ही एक letter दिले to the secretary president. Installation of smart meters in your society. नाही सोसायटी प्रेसिडेंटाची लेटर तो आमकां सांगता कॉपी टू कंज्युमराक धाडल्या इंडिविज्युअल दी म्हटल्यार तो ही टू द सेक्रेटरी प्रेसिडेंट सांगता विच इज इश्यूड टू द सोसायटी ऑफ द बिल्डिंग. नाव द प्रॅक्टीस ऑफ इश्यूइंग नोटीस टू हाऊसिंग सोसायटी इज फंडामेंटली रॉंग बिकॉज हाऊसिंग सोसायटी इज नॉट अ कंज्युमर विदिन द मिनिंग ऑफ इलेक्ट्रिसिटी एक्ट 2003. अ कंज्युमर has to be addressed or served notice under section 171 of electricity act and not this vague notice. कोणाकोय कितेंय करून जाय. सेकंड ताका आमी विचारलेले तुमची सर्क्युलर कोणाक आयज तो म्हाका धाडटा तूं हुमसोएवर तुमी कन्सर्न कितें काय अकाउंटेबिलिटी ना. कोणय कितें सायन मारता कोण एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर नाव ना तेजे एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर इलेक्ट्रिक डिव्हिजन 1 पेंजीम त्याचे सायन मारले तेजे. दिस टायप ऑफ वेग थिंग्स. आणि तू जेन्ना आमकां सांगता जेन्ना तुजे कडेन डिजी स्मार्ट लिंक कोण तो तुमचो एजन्सी आहा तुमी म्हणटात आमकां खबर ना ताका तुमी वर्क ऑर्डर दिली तुमचे कडेन कॉपीच ना म्हणटा द ऑफिस इज नॉट हॅविंग द कॉपी ऑफ दीस वर्क ऑर्डर. देन हू आर दीस पीपल हू आर गोइंग टू एंटर इन आवर हाऊसेस and take our remove our meters and replace with the new meters? We will file a FIR of robbery and theft. तुम्ही जेन्ना येतना कोणी आयज जाल्यार आमकां तुमी वर्क ऑर्डर दाखोवपाक जाय बाबा वी आर रिप्रेझेंटिंग द गोवा गव्हर्नमेंट ऑन बिहाफ ऑफ द गोवा गव्हर्नमेंट. इन द एब्सन्स ऑफ दिस and you don't have any records in your office which you have replied with your own RTI reply to us, then what the nuisance is going on? Are you all taking goans for a ride? आम्ही किती पिशे बसले हांगा तुमी सांगतले आमी जाय ते करतले. काल एक बायट ऐकलें तो पावर मिनिस्टर म्हणटा ना प्रीपेड आसा पण स्मार्ट पोस्ट पेडूय आसपा जाय अशें कशें जावपाक शकता म्हणटा. आनी तो हेदे म्हणटा ना प्रीपेड इज कंपल्सरी म्हणून. बेजिकली RDSS ही जी स्कीम आहा ही आमची गोंयांत लागच ना. आमची गोंयांत ही लागपाची गरजूच ना बिकॉज दीस RDSS स्कीम was only for those states whose losses were more than 15% and having 50,000 more consumers in urban area. So आम्ही ज्या पॅरामिटरान बसत जर ना तुम्ही स्कीम कित्याक आबयल म्हणून हाडून घेतल्यात आणि 900 कोटी एक्सचेकराचे आमचे पयशे तुम्ही फक्त तुमचे मजे खातीर तो वापरता. अल्टिमेटली इट इज आवर मनी द सिटीजन्स मनी. सो आमची निवेदनां आमच्याकडे रिक्वेस्ट आसा ही जी मस्ती तुम्ही चालू दवरल्या ती तुम्ही बंद करची आणि कोणाक जाय तांच्यांनी अवश्य बसोवची. आमचे ताजें ऑब्जेक्शन कांय ना पूण आमकां ज्या लोकांक नाका तांचो मिटर डिजिटल बरो चलता तांकां तुमी येवन बेश्टे भितर जावन बेश्टे आमचो टायम वेस्ट करनाका. आमी सकाळी उठून सांजचे म्हणल्यार आमचे पोटां भरपा खातीर धंदेपाणी करपी मनीस तुमचे फाटल्यान लागून हे आमकां तुमी त्रास दिनाका. भरपूर त्रास दिल्लो आहा तुमी आज पर्यंत आमकां आनी दिनाका. सो फायनल आम्ही एक डिसिजन घेतला म्हणजे आम्ही एक प्रकारची चळवळ चलयल्या. एक व्हेरी इंटरेस्टिंग म्हणल्यार रुलींग जावं ऑपोजिशन जावं कोण असो सपोर्ट करपाक अजून फुडें येवना. आनीक विचित्र दिसता की इवन ऑपोजिशन MLAs उलयना कोणच उलयना अबाउट स्मार्ट मिटर्स. आम्ही सुरवातीकच सांगला स्मार्ट मिटर्स इज ऑप्शनल. कायदो म्हणटा आम्ही म्हणिना. इट इज बाय कन्सेंट. हे स्वता युनियन पॉवर मिनिस्टर जो आसा युनियन पॉवर मिनिस्टरान सांगलां की इट इज बाय ऑप्शन म्हणजे कन्सेंट ऑफ द कंज्युमर. कंज्युमरान कन्सेंट दिलो जाल्यारच ते घालपाचें. सो आम्ही पयलींच सांगलें की वी आर नॉट ऑपोजिंग स्मार्ट मिटर्स आणि परतूय सांगता वी आर नॉट ऑपोजिंग स्मार्ट मिटर्स पण लोकांचो कन्सेंट आसपाक जाय. आतां फटींगपणाचें राज्य चल्लां आनी गव्हर्नमेंट इटसेल्फ इज कमिटींग अ सिरियस क्रायम बाय इम्पोजिंग दी स्मार्ट मिटर्स एगेन्स्ट द लॉ एगेन्स्ट द प्रोविजन्स ऑफ लॉ. हे आमी लोकांक सांगपाक सोदता. आज सकाळी आमी BJP प्रेसिडेंट स्टेट प्रेसिडेंट मिस्टर दामू नायक
हाका मेळ्ळे वचून आनी ताका सांगलें बाबा तुज्या पाटेचें धोरण कितें आसा अबाउट स्मार्ट मिटर्स, म्हणजे तुमकां आयडिया तरी आसा काय तुमी जाणा आनी उगी रावतात. आर यू अवेअर वॉट इज हॅपनिंग की पॉवर मिनिस्टर जो MG पक्षाचो आसा इज पुशिंग इज वे आनी असो बरो म्हणजे क्लेम करता आमी 70,000 मिटर घातले, आमी 1,00,000 मिटर घातले आनी म्हणजे अरे तूं कोणाचो पावर घेवन हें सांगता आमकां. स्टेट पावर यूज करून गरीब लोकांचेर तूं एक हे लादता. सो दीस इज अगेन वी आर ऑपोजिंग. आनी इतले मजगतीन एक ताणें ही पळय नोटीस काडल्या. आतां लोक समजता की आमी सारके सगळे जे कस्टोडियन म्हणून ह्या मुवमेंटाचे आनी सो आमी हें सगळें करपाचें. तरी लोकांचें आमी समजूंक शकता. लोकांक दिसता की ही नोटीस काडली म्हणल्यार तांकां फ्री पास आपल्या घरांनी येवपाक आनी मिटर बदलपाक. ही नोटीस जी आसा ही सामकी मुळीच इल्लिगल आसा, अगेन्स्ट ऑल प्रोविजन्स ऑफ लॉ. आनी हाणें पळय हांगा सेक्शन 163 कोट केला. इतलेंच सांगता ही नोटीस जी पब्लीश जाल्या ही 163 इज ओनली फॉर एंट्री इन द प्रिमायसीस. 171 जे आसा सेक्शन 171 जे आसा ऑफ द इलेक्ट्रिसिटी एक्ट दॅट इज मोर रेलेवंट. तातूंत म्हणटा एवरी पर्सन, एवरी कंपनी, एवरी गव्हर्मेंट ऑफिस जाका पळय हें दिवपाचें आसता नोटीस एज अ कंज्युमर ताका अंडर एक्नॉलेजमेंट त्या कंज्युमराक इंडिविज्युअली ही नोटीस दिवपाक जाय. सो इन वायलेशन ऑफ 171 ही इज ओनली कोटिंग 163 गिविंग ऑथोरायझेशन टू समबडी टू एंटर प्रिमायसीस. अरे केन्ना मनीस भितर सरतलो रिप्लेस करपाक मिटर जेन्ना त्या मनशाक पयली नोटीस गेल्ली आसतली आनी ही हॅज अग्रीड टू यू टू कम एंड इन्स्टॉल दॅट मिटर. सो ही फटिंगपणां नंबर 1. नंबर 2 म्हणटा ते अंडर RTI काय बरेच लांब RTI आसा पण हांव कांय मुद्दे हय इतले वाचून दाखयता. कायंडली गिव मी अ कॉपी ऑफ द वर्क ऑर्डर गिवन टू द स्मार्ट मीटर इन्स्टॉलेशन कॉन्ट्रॅक्टर that includes the procedure of how they should approach a consumer and install a smart meter. आता ह्या प्रायव्हेट कंपनीक तुम्ही कितें प्रोसिजर प्रिस्क्रायब केला, कशें वचून त्या लोकांच्या घरांनी बसयले ते म्हणटा नॉट अवेलेबल इन दीस ऑफिस. वर्क ऑर्डर दिवंकच ना, काय इन्स्ट्रक्शन दिवंक ना, नॉट अवेलेबल इन दीस ऑफिस. हे पळय आमी RTIचो रिप्लाय वाचता. मागीर पळया कायंडली गिव मी अ कॉपी ऑफ द रिपोर्ट्स that classify the smart meters as ionizing or non-ionizing along with the radiation levels mentioned. कित्याक हातून एक चिप आसता और सिम कार्ड आसतले. there will be an electromagnetic field definitely. आनी ह्या नेटवर्का भितर ही जे EMF इलेक्ट्रोमॅग्नेटिक फील्ड जनरेट जातले ताचो परिणाम ताचो एटमॉस्फियराचेर परिणाम कितें जातलो, हाचे सायंटिफीक बेजीस कितें आसा, लोकांच्या हेल्थाचेर कितें परिणाम जातलो. बिकॉज 24 वरां a person will be exposed to this electromagnetic field. So हाजेर रिपोर्ट मागला जाल्यार इन्फॉर्मेशन नॉट अवेलेबल ऑन रेकॉर्ड म्हणटा ते. सो कितें तुमी सांगता लोकांक फायनली इफ यू हॅव नो इन्फॉर्मेशन. मागीर कायंडली गिव मी अ कॉपी ऑफ द टेस्ट रिपोर्ट that show that radiation levels of the smart meter and the impact on human health. तुम्ही टेस्ट रिपोर्ट करून जर पळयले आसत जाल्यार ते दी इन्फॉर्मेशन नॉट अवेलेबल. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन इन्फॉर्मेशन ना. Kindly give me a copy of any test reports that have been done regarding the comparison between the old electronic meter and the new meters, smart meters of the unit's consumer and their corresponding billed amounts. Lokacha comparison test reports not available on record manta they. So what is available on record? So what are you trying to push in the houses of people? This is what we have to bring to the notice of the people. Anik महत्वाचे म्हणल्यार परत सांगता स्मार्ट मिटर्स इन्स्टॉलेशन इज नॉट कंपल्सरी म्हणून स्वतः मिस्टर मनोहर लाल खट्टर आणि 2 एप्रिल 2026 लोकसभे भितर जाहीर केल्ले आसा. आणि हाचे पळय हाचे न्यूज रिपोर्ट्स आसा. युनियन पॉवर मिनिस्टर सेज प्रीपेड मिटर्स नॉट मॅन्डेटरी फॉर कंज्युमर्स. म्हणून आमी आज दामो नायकाक मेळून आयल्या. तुज्या पार्टीचो युनियन मिनिस्टर सांगता की प्रीपेड मिटर्स आर नॉट मॅन्डेटरी फॉर कंज्युमर्स, जाल्यार तुमी हांगा ह्या गोंयच्या लोकांचेर हे थापता कित्याक? जर तांकां ऑप्शन आसा जाल्यार म्हाका नाका तुजो मिटर, म्हजो मिटर बरो चलता पोस्टपेड मिटर. आनी लास्ट सांगपाचें म्हणल्यार बिफोर अमर जोझफ स्पीक्स
लास्ट सांगपाचें म्हणल्यार तो पावर मिनिस्टर कितें प्रीपेड म्हणटा, पोस्टपेड म्हणटा, पोस्टपेड म्हणटा, प्रीपेड म्हणटा, ताकाच खबर आसा जाल्यार म्हाका खबर ना. आनी काल मिस्टर हेडे सुप्रिंटेंडिंग इंजिनियर आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो, ताणें क्लियरली सांगलां आमचे कडेन प्रीपेड मिटरा शिवाय दुसरें प्रोविजन ना म्हणून. सो स्मार्ट मिटर जे आसा ते प्रीपेड म्हणल्यार पयले तुवें पयशे भरपाक जाय आनी मागीर तुजी इलेक्ट्रिसिटी यूज जावपाक जाय. सो इलेक्ट्रिकल इंजिनियर जे सांगता ते करेक्ट आसा. देर इज नो प्रोविजन, ह्या सॉफ्टवेरान ते प्रोविजन ना. आनी हाडल्या ते मागीर तुमी इलेक्ट्रिसिटी यूज करपाची, प्रीपेड अमावंट सोंपलो, तुमची लायट गेली, कट जाली. तुमी स्टडी करता, तुमी रातचे कितें इमर्जन्सी सिच्युएशन आसा जाल्यार ते सुद्दां फेस करूंक शकचे ना. दीस इज द डेंजर. आनी लास्ट फायनल म्हणटा ते सगळ्या राज्यांनी हाका विरोध आसा. ऑल BJP रूल्ड स्टेट्स, गुजरात धर, उत्तराखंड धर, उत्तर प्रदेश धर, बिहार धर, जम्मू काश्मीर धर, सगळे कडेन, मध्य प्रदेश, सगळे कडेन. भोपालाक पयर आनी एक व्हडलो इन्सिडेंट जाल्लो, सगळे कडेन लोक अपोज करता. दॅट इज वाय जेन्ना हें ताणें पळय केलां, दीस वॉज नेसेसरी टू स्टेट इन द लोकसभा बिकॉज दीस इज द पोजिशन इन लॉ. आनी हें पळय ते नोटिसी काडून लोकांक भिवयता पळय हे गोंयांत, दीस इज नॉट द पोजिशन इन लॉ, दीस इज द पोजिशन इन लॉ. लोकसभेन काय म्हणून काय हो मिनिस्टर हांगा पावर मिनिस्टर सांगता ती फटिंगपणां, कोण सांगता फटिंगपणां? आमकां खबर आसा की लोकसभा ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस जे कितें सांगता ते चुकीचें आसूंक शकना. अदरवायज देर वील बी अ ब्रीच ऑफ प्रिविलेज. आनी हो भायर पळय सांगता प्रीपेड, पोस्टपेड, पोस्टपेड, प्रीपेड, ही फटिंगपणां. सो ही फटिंगपणां मातशें बंद करात. आनी जांकां नाका स्मार्ट मिटर तांच्या घरांनी तुमी स्मार्ट मिटर घालनाका. 29th of September 2024 आमची डिस्ट्रिक्ट कंज्युमर प्रोटेक्शन काउन्सिल मिटींग जाल्ली, where the collector chairs the meeting. At that meeting, ते मिटींगेन आमी 2024 तेन्ना कांय खबर नासली स्मार्ट मिटराची. सो आमी रिक्वेस्ट केल्लो इलेक्शन डिपार्टमेंटान एक स्मार्ट मिटर कितें तें लोकांक सांगचें, तेजें इन्फॉर्मेशन दिवचें, कितें करून चलतलें, इन्फॉर्मेशन शेअर कर म्हूण. आतां 2-2.5 वर्स जाली, नो इन्फॉर्मेशन हेज कम टू द पब्लीक. सो दॅट मिन्स इलेक्शन डिपार्टमेंट सिक्रेटली कितें करपाक सोदता. अदरवायज आयज म्हळ्यार तुमी इन्फॉर्मेशन शेअर जावपा जालें, हें आतां इन्फॉर्मेशन काडलें थ्रू आवर सोर्सीस. दुसरें, आतां प्रेझेंट मिटर इलेक्शन डिपार्टमेंट एग्रीज गोवा हॅज वन ऑफ द बेस्ट इलेक्ट्रॉनीक डिजिटल मिटर्स. सो आमकां हेची व्हडलीशी गरज ना. आतां प्रेझेंट मिटराचे 3 वस्तू तेमी आमकां दिवपा जायो. मॅन्युअल ऑफ द मिटर, तेजो वॉरंटी कार्ड आनी टेस्ट रिपोर्ट. हे 3 वस्तू प्रेझेंट मिटराचे तेमी दिल्ले ना. सो आतां हे न्यू मिटर घालता तेजी वॉरंटी कितली? सपोज आयज घालो आनी फाल्यां मोडलो, ते पयशे कोण हारी करतलो? इट इज कॉस्टिंग अबाउट 9,000 रुपीज. सो सपोज मोडत रावले, हू विल पे? So no information is being shared with the public. Why government is doing this secretly? This is the question. आनी एक लास्ट सांग ऑर्डर काडली की ब्रिंग युअर मिटर आउटसाइड द हाऊस म्हणून. भितर आसा ते भायर घाल. सी ही मांडणी आशिल्ली की भायर घातले उपरांत हे डीजी स्मार्टाचे जे येता ताका म्हणजे फटाफट ते मिटर चेंज करून मेकळे जावपाक ही सवलत मेळची म्हणून ताणें लोकांक परत फटयले. लोकांक जबरदस्ती करून मिटर भितर आशिल्ले ते भायर घाल म्हटले. आमी क्वेश्चन केलें, आमी कोणेच भायर हाडूंक ना मिटर. म्हजो स्वताचो मिटर भितर आसा, कित्याक भायर हाडपाचो? अरे मिटर रिडर येता, घेवन वयता. आनी इतली वर्सां आतां हे मिटर रिडर काम करता. आनी लास्ट म्हणटा ते दीस इज अ मेजर एम्प्लॉयमेंट क्रायसीस. ह्या गव्हर्मेंटाक एक तर एम्प्लॉयमेंट दिवपाक कळना. आनी आसा ते स्मार्ट मिटर, हे सॉरी आसा ते रिडर, मिटर रिडर, हेंचें कितें जातलें तें कोणूच सांगना. आतां आमी उलयता म्हणून म्हजे कडेन पयर 4 मिटर रिडर आयले. 10 वर्सां कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसा डिपार्टमेंटान. आनी आतां जर ताका काडलें तें वचपाचें खंय ताणें? तेंची लग्नाची वय बी गेली म्हणजे तांचो फुडारच तुमी वगडायलो. म्हणून हांव परत लोकांक सांगता, ह्या मनशांक एक सुद्दां वोट दिनाका. आतां हे सगळे वोट बेस करा, हे इश्यू सगळे वोट बेस करा. ह्या लोकांक सांगा ह्या मिटराचेर पयलीं तुमी आमकां ट्रान्सपरन्सी दाखया, नाजाल्यार तुमकां आमी दाखयतले कितें. Should be tested by legal metrology. And the present meter person they admit they are not tested. So I mean government is the rules follow करना. And why are they enforcing that बारीक businessmen आणि सगळे त्यांचे equipment legal metrology test करतो? These meters are made by private companies. So who is testing? What guarantee is there that हे इतली electricity consume केली हो ही rate सारखी आहा म्हणून? So these are all the questions.
question in public and I'm asking the election department. ॲक्च्युली तांच्यांनी 2 वर्सां जालीं आमकां फोटोपास स्टार्ट केलें तें आमकां समजुना. मिटर भितर आसता तो भायर हाडा, मिटर रिडराचेर रिडींग काडपाक पळोवपाक मेळना म्हणून. बरें मिटर रिडर तुमकां लागत ना रे. तो मिटर भितर असो आनी भायर असो कितें फरक पडटा? तुमी लोकांचेर कितें आपले घातलो? फायनान्शियल बर्डन घातलें एक्स्ट्रा. थोड्यांनी 20,000 30,000 म्हणून भितर आसलेलो तो मिटर. भितर म्हणजे एकदम घरा भायर आशिल्लो. तो भायर हाडून कंपाउंडाचेर थोड्यांनी मारला, गेटी भायर मारला. ते खर्च देशपेस कित्याक करपाक जाय तुमी? Then the smart meter doesn't require a meter reader. So you fooled the people right from day one. You kept all the information hiding from the people with your this nuisance intentions to fool the people and put financial burden on the people. So हे बंद करा तुम्ही प्लीज. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.